Psalm chapter 55 verse 22. तुझे वजे सरेस्पराचेर सोड आणि तो तुका सांबाळतलो. प्रामाणिक मनशाक तो केदीच दंडळूंक दिवचो ना. Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सृष्टी सुमेज तुम्ही कष्टतल्यानो आणि वजन ववयतल्यानो आणि हांव तुमकां विशेव दितलो. Romans chapter 12 verse 1. तर भावानो, देवान आमचे वयर दाखयलेल्या ओडका कुळतीचो उडास करण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच देवाक समर्पण दिजय. हे जावं तुमचे आत्मीक बलिदान. Romans chapter 12 verse 2. ह्या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात. बदलाक तुमची मना नवी जावं. तुमच्या जिणेचे रुपांतर जावं. तवळ तुम्ही देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतेल्यात आणि खंयचे बरे देवाक मानता तसले आणि संपूर्ण म्हूण तुम्ही समजून घेतल्यात. John chapter 14 verse 14. तुम्ही कितें मुजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. Isaiah chapter 66 verse 13. जशे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटली. Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सरेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. Psalm chapter 145 verse 18. आपणाक उलो मारतेल्यांक सोमेजतां, काळजात हांव ताका उलो मारतेल्यांक सरेस्पर सदांच लागीं आसा. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची तराची पूड करतलो आनी लोंगडाचे आडमे मोडून उडयतलो. Isaiah chapter 60 verse 1. उठ परजळेचा, तुजो उजवाड आयला, सरेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. John chapter 6 verse 51. हांव सुतो सर्गीतावन देवून आयलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससना जियेतलो. संवसारा जिवीत मेळच्याक हांव दिता हो उंडो मुजेंच मास. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावन एक व्हड परजा उपजयतलो. तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजे नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळतले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुम्ही केदीच घालची नात.